आतां सगळ्या समाजांत सकड तांच्या कुशा प्रमाणे जियेता एकलो मात देव बिरान देवाच्या नियमा प्रमाणे उपादसा प्रमाणे उतरां प्रमाणे जियेता ताका जिवंक सोडटात गे समाधानान ताजे भशेन कितें कोबऱ्यो आनी कितें अपप्रचार मात्र न्ही करिनातलें केलां म्हणून हांगाय देवाचें उतर सांगता प्रामाणीक मनशांक पास मांडुया कित्याक तो आमकां हरकत जाला. पळय जुजे प्रामाणीक आसलो हिमू परवा आमी बरें नियाळ केला जुजे 12 जाणां पैकी जुजे प्रामाणीक वयमू कपाटपण ताजें थंय ना पूण तो दुसऱ्या 11 जाणांक कितें जाल्लो हरकत जाल्लो कित्याक तांकां जाय जाल्यार बरी जियोंक जायनातलें कित्याक वो सकट तांचे भशेन वचून बापायक सांगतालो. देखून कोणी सत्य मनीस आसा जाल्यार जुजे बरी तो दुसऱ्यांक हरकत. आमच्या सेमिनारींत तें आसलें तशेंच थोडें नांव दवरलें तो चमचा रेक्टर असो चमचा म्हणून कित्याक तो वचून पुरा हेरां विशयांत वो चमचा रे ताजो वडील असो वय शिमटी म्हणटाले पळया न्ही गी पूण जुजेन मस्त्रान केल्लें गी आदल्या हप्त्यान आमी नियाळ केला मस्त्रान केल्लें गी कित्याक केल्लें ताणें ताज्या भावांनी ताजे बरी बरें चिंतेचें बरें उलयचें बरें जिवीत जियेचें आनी बापायन सांगल्या प्रमाणे आयकाच जाय म्हणून वय की न्ही पूण संवसारांत आसल्यांक तें नाका बरे मनीस संवसारांत आतां म्हणचे सोरांक बरे मनीस कितें जाता हरकत वय मू वायट आदारतल्यांक तांकां खुशी करूंक जातल्यांक घरांत हांवें तुमकां पोर एक सांगलें न्ही गे परचें एका शिकोवण्यात हांवें सांगलें जाल्ली गजाल थंय झारखंडांत एकलो भाव आनी ताचे सगळें कोट आमचे वळखलें पूण आनी एकलो भाव वळखोंक नातलो त्या भावान कितें केलें त्या विरोध्यांक त्या दुस्मानाक हाडन ताका मात न्ही ताच्या बायले भुरग्यांक घरांतल्यान भायर घाले मात न्ही कोण पळय थंय मागणी करनासलें तांकां धरन थंय पुलीस स्टेशनांत कुडयलें. देखून बरो मनीस हेरांक हरकत जाता भाव भयण देखून हेर बोलता कसो मनी पास मांडुया आतां जायतें घडोवन आसा सत कितें म्हणल्यार आमी नेना पूण कितल्यो कितें म्हणटात आमी म्हणटा न्ही फोट साक्षी कितल्यो फोट साक्षी सांगून आतां तें कितें म्हणटात रुजू जावचें केदाळा फोट घी सत घी म्हण रुजू जावचें केदाळा ताका वेळ लागता वर्सां लागतात वय मू ते पर्यंत प्रामाणीक मनशाक कितें केलां आनी पास मांडून ताका कश्टांत घाला. आतां आमच्या भारतांत जायतें जावन आसा देखून कोणी तुका बुजबाळ सांगता जाल्यार थोड्यांक आयकोंक नाका तांकां सांगूंक वचना कितलो लढाय जातात तुमी पळयतात न्यूजार कोणें वचून कितें सांगल्या पुरो कोणें एकल्यान पळयलें कोणाच्या चेडवाच्या आंगार हात घालो ताणें वचून ताका वचून तुवें सांगलें करचें समान म्हूण तुकाच धरलो आनी मारलो. आज भाव भयणीन देखून तो साबार पोटी आतां कितें कोणी वचनात लागीं वचना बदलाक ती काली मोबायल काडून येवन व्हिडियो करतात कोणी कोणा सांगूंक वचनात कोणाच्या कुमकेक वचनात कितले व्हिडियो पळयतात तुमी लोक हजारांनी आसा एकलो खाली सुरी खाणी येवन कोसन कोसन मारतात जाल्यार इतल्याच जाणांक ताका एकल्याक आटापूंक जायना सोडटात ताका मारूंक फाटल्यान वचून कोणी एक दोन ताच्या तकलेर एक मार दिल्यार पडोवन मेल्यार तुवें कितली सूख जायना जाल्यार कोणी करिना. कितल्या जाणांक तुमी पळयतात आमच्या कर्नाटकांत मात न्ही सगळ्या इंडियांत हांगा बरयलां आमी प्रामाणीक मनशाक पास मांडुयात कित्याक तो आमकां हरकत जाला आनी आमचे सालीक तो आड रावता देखून हांगा देवाचे उतार दितना आमकां सगळ्यांक हें करीत पूण कोणाक वचून एक एकल्या सांगल्यार तोंड दाम म्हणटात शट अप म्हणटात गेट आवट म्हणटात देखून कोणाकी वाटेनेच्या वागा म्हाका येवन खागा म्हणून सांगूंक वचनाकात ताचो परिणाम कितें जाता म्हणल्यार कोणाकच